Following a High Court reprimand over illegal encroachments, the Mormugao Municipal Council has joined other local bodies in Goa in taking corrective action. Acting on High Court's direction, the Council issued 262 notice after inspections uncovered unauthorized structures near roads and public areas. Residents, including those in Ward 20 near the water tank, have been given 7 days to submit legal documents or face strict action under the Goa Municipalities Act. Chief Officer Siddhivinayak Naik stressed that failure to comply would result in enforcement measures. Mormugao Municipal Council Chairperson Girish Borkar gave more details on the action. आमका circular from the High Court of Bombay जे कोण रोड साइडीची कोण केलाय एन्क्रोचमेंट इंटरनल रोड असो नाल्यार हायवे असो खंयचे रोड साइड प्रॉपर्टी जर तेंच्यांनी रोड साइडीक बांदलेली आहा तर तेंच्यांनी आमचे कडेन ते मागल्या बाद ती अजून चेक कर म्हणजे लिगल आहा काय इलिगल म्हणून आमी टोटल आमी 264 कितें आमी नोटिसी सर्व केल्या कळ्ळें न्हू आनी सर्व करून तेंचे कडेन आमी डॉक्युमेंटेशन मागलां. आतां कशें हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा तें एक्चुअली आमच्या हातीन कांय नासता पूण आमकां जे येयल्या डिटेल दिवपा खातीर तितले आमी डिटेली मागल्या आनी आमी आतां ह्या म्हयन्यान नाल्यार फुडल्या म्हयन्या भितर तांकां हियरींग आसतलें तेंचे कडेन आमी डॉक्युमेंटेशन मागल्या बा तुमी जेन्ना कन्स्ट्रक्शन केलें तेन्ना तुमी लायसन काडला काय ना हेचे 264 वाडोवपाकूय शकता घरां आनी वाडपाक शकता ना कमी येवं शकता कशें ऑर्डर येयल्या त्या पसून आमकां खाली डॉक्युमेंटेशन जाय बा तो लिगल आहा काय इलिगल मागीरचें कितें आसा ती कोर्ट डिसायड करतली आनी चीफ ऑफिसरा कडेन केन्ना हियरींग आसा तेन्ना कळटलें कितें आहा तें फुडलें फूल एरियेन केलां तें अशें एकूच पर्टिक्युलर वाड्यार असो जागो ना फूल म्युनिसिपालिटी जितली म्युनिसिपालिटी जुरिडिक्शन आहा तितली हे आमी हें केल्या ती धाडलेली आहा तेंकां मे बी आनीक आजुनूय चालूच आहा कळ्ळें न्हू 247 246 ना आनीकूय चालू आहा आनी तांकां मागीर आमी हियरिंगाक आमी टायम दिला आनी तांकां डॉक्युमेंटूय कितें आहा तेंचे घेवन यो म्हटलां ओन्ली ती रोड सायडीक आहा त्यो इंटरनल आसूं नाल्यार हायवे आसूं खंय मेळटलो आहा तितल्यांकूच. Hiru Mahale, Manish Parab and Bhakti Pai Bargi for Goa 365.